तू मानता तशेंच उल्लय 29 ऑक्टोबर 2022 बावाटाची परगटणी हांव परगटता देवान की ज्या कोणाक आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यार तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता म्हूण आमी जाण देवाची व्हडली येवजण म्हज्या जिवितांत आसा कांय वस्तू आतां घडयेक म्हाका समजनात पूण हांव भियेना हांव जाणा आजून सगळे जाग्यार पडूंक ना पूण म्हाका बावाट आसा देवाचे बरे येवजणेचेर म्हज्या जिवितांत कित्याक देव म्हजो मोग करता आनी ताचे येवजणे प्रमाणे म्हाका आपोवणे फावो जाला हांव पळयता देवाची आचकीत येवजण हांवें केन्नाच चितूंक नाशिल्ल्या जाग्याचेर म्हाका व्हरता ही म्हजी परगटणी देवीक भलायकेची उचांनी क्रिस्त म्हज्या भितर जियेता म्हूण हांव सगळ्या गजालींनी जैतिवंत आसा सुरेस्पूर म्हजो आलाशिरो म्हजे घर म्हजी भलायकी म्हजी गिरेस्काय आनी म्हजे व्हडपण जेजू वरवी म्हजे लागीं परिस्थितीचेर शांती आनी दोनीपण आसा हांव सदांच सुदारण करीत आसा आनी हांव सदांच फळादीक आनी पिकाळ आसा पवित आत्म्याच्या बळान आमेन हांव जे उचात्ता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान भरला हांव बलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचात्ता हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिराये पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें ते सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणे पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चितना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचात्ता हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचात्ता हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियाज आपलो वाव सारको करता म्हूण उचात्ता म्हज्या दर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचे जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दातांची हाडां गम सारके घोट आनी निरोगी आसात रगताचे शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रगतातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची घोटाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितीचेर सगळे पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आळसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोड न्हिदतल्या आत्म्याचेर लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक जसो जेजू ख्रिस्त तसो हांव हांव सगळ्यो वायट सवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक मध्यम आलसाय करप खोबऱ्यो करप निदनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोडूंक जायना तसल्या अंडवण्याक सगळ्या बासांच्या लालचांचेर गुलामांचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव
जे सगळे कितें देवान रचला तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो, दुल्ल्याचो, जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळीं सत्या दिल्या। भुरग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात आनी दादल्यांचे बीज सारके उत्पन्न आनी जमा जाता। भुरग्याक जल्मा काडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्यांचे पेशे जमा कोत्तात। बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव पाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।